Hello guys, आवाज जावन आसा मिनी ब्लॉग 19 लायफ इन कुवेट. सगळीं कशी आहा तुमी? होप सगळीं घट आसतली. आणि सकाळ सकाळी गेलो हांव इस्कॉल ड्युटी आणि हे आमचे न्यू बसी येयल्या इस्कॉलाक, म्हणजे केपीटीसीचे पयलींच्यो बसी ह्यो. पण हांगासर म्हाका मरे अशी कितें ह्या गाडयांक पयल्यार म्हाका फास्ट अँड फ्युरियसाचो उगडास येता. हे पयलींचे बसी, हे ओल्ड बसी पयलीं बी आसताले आनी खूब जाणां पिक्चरांनी पयले आसताले. आणि ही कुवेटची ग्रीनरी म्हाका लोक खूब सांगता आनी दाखय मरे कुवेट खंय. म्हाका चडशें दाखोवपाक मेळना, कित्याक कुवेटाक कांय ना इतलेंशें दाखोवपा सारकें. पूण कितें मेळटा तें हांव दाखयता. ग्रीनरी कितली आसा ती. आनी आतां रूल येयला, आतां आमी सिग्नलाक बी रावता तेन्ना आमकां फोन काडून उलोवपाक मेळना, म्हाका व्हिडियो बी करपाक मेळना. हो तो कॅमेरा आहा न्हू, हो मार्किरात कॅमेरा, हो सगळ्याक घुंवता, कळ्ळें न्हू. आनी हो समज म्हाका धरलो हेणी जाल्यार म्हाका सोमते 12-13 हजार फायन पडटली, इंडियन करन्सी. आनी कुवेटाचे कितलेचशे म्हणजे चिंता तुमी. तेजे खातीर हांव रिस्क घेवपा वचना. आनी हांगा वयता आसतना म्हाका हे मस्जीद दिश्टी पडलें, बरें दिसलें मस्जीद सारकें. आनी एक कडेन गेल्लो थंय म्हाका लॅम्बो दिश्टी पडली, माय फेवरेट. बरी आहा न्हू, कित्याक हांव थंय जेवण हाडपाक गेल्लो तेन्ना तेंच्या भायरूच थंय लॅम्बो आशिल्ली. बरी दिसली, म्हाका लायकूच जाली. आनी मागीर म्हाका उगडास येयलो म्हाज्या गाडयेचे इन्शुरन्स काबार जाले म्हणून ते करपाक येयल्लो. ते करून बी जातकची म्हटली च्या मारया एक, कित्याक च्या सारी तलप लागलेली म्हणून गेलो च्या पिवपाक आनी भजी घेतली. ओके, थँक्स फॉर वॉचिंग. आयच्या खातीर इतलेंच.